A guru is the Brahma who creates knowledge. Guru is the Vishnu who sustains the knowledge. And the Guru is Shiva who destroys darkness of ignorance. I salute such a great Guru. जांगावी राज्य सरकार पुरस्कार किंवा शिक्षक पुरस्कार जो सर्वोच्च पुरस्कार असा राज्यांतले अशा 7 पुरस्कार जैतिवंत शिक्षकाचो हांगा सन्मान जातलो माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हांच्या हस्तुकी. शिक्षिका आसात प्रायमरी टीचर कॅटेगरी साऊथ सौभाग्यवती सुरेखा दामोदर पागे. शाळेच्या निर्धारित वेळेत तर त्या काम करतातच, पण त्या बाहेर जाऊन आपल्या खासगी वेळेत सुद्धा त्या विद्यार्थ्यांना देत असतात. धनगर कुटुंबातल्या काही मुलींना त्यांच्या घरी जाऊन दररोज रात्री 2 तास त्यांनी शिकवलंय. आपल्याच पगारातला काही हिस्सा गरीब विद्यार्थ्यांसाठी त्या खर्च करतात. सुरेखा दामोदर पागे. Community. He is very effective teacher and worked as resource person in the subject social science. He is real motivator and inspiring figure for all the students, especially students from weaker sections in the society. Administrative work very efficiently. We all can learn from Chudas sir as how to divert CSR funds for the cause of education. She has dedicated herself in education of special children. She has been very instrumental in getting 100% result in SSC HS school. Please welcome Sister Neema Das. शाळेचे माझे विद्यार्थी हीच शाळेची खरी ताक आसा हे वळखून ताणी माझे विद्यार्थ्यांकडेन तांच्या पालकांकडेन घटायचे संबंध उरल्यात. During his tenure as HM, he conducted various courses and camps for the student, such as personality development, sessions on public speaking, communication skill, handwriting skills, etc. आणि गावातल्या शाळेत शिक्षक म्हणून ताणी आपली कारकीर्द सुरू केली. सेंट्रो एदुकादार संस्थेच्या वेगवेगळ्या शाळांनी ताणी विद्यादानाचे काम केला. ह्यो सगळ्यो शाळा गावांनीच आसात, शारांनी नात. आपले मन मिळावू आणि निगरवी स्वभावा खातीर ते सगळ्यांक जायशे दिसतात आणि सामके लागींचे जातात. हाजे उपरांत आमचे जैतिवंत पुरस्कार घेवपी प्रकाश गांवकर सरांक विनंती आसा की ताणें आपले मनोगत हांगा व्यक्त करचें. मला हा मानाचा पुरस्कार दिल्याबद्दल धन्यवाद. डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन यांचं एक वाक्य आहे, शिक्षक हा फक्त शिक्षणाचेच कार्य करत नसून देशाचा एक महान नागरिक घडवत असतो. हे कार्य आम्ही प्रामाणिकपणे करत आहोत. माझ्या शैक्षणिक कालावधीच्या प्रदीर्घ वाटचालीत माझ्या अनेक मित्रांचे सहकार्य लाभले. असे म्हणतात की एका यशस्वी पुरुषामागे एका स्त्रीचा हात असतो, तद्वतच मी यशस्वी होण्यामागे माझ्या अर्धांगिनीचा मोलाचा वाटा आहे. या सर्वांचा मी शतशः आभारी आहे. गोवा राज्य शैक्षणिक क्षेत्रात अग्रेसर होण्यासाठी आम्ही सर्वजण मिळून नेटाने काम करूया. परत एकदा पुरस्काराबद्दल धन्यवाद. It is a proud moment for my institution, the St. Xavier's Academy School for the Differently Abled at Old Goa. And I acknowledge the support and the encouragement of the management, especially my headmistress, Sister Monica Coelho, and the manager, Father Maverick Fernandez, the staff, the PTA, and my very own congregation, Sisters of the Holy Family of Nazareth, who have given me this push to be what I am today. I also take this opportunity to thank God who has implanted this passion in me to love and to serve the children with special needs in the apostolate of this education. So doing so, I can reach out to them and make them the future pillars of the society.
God. खंयचोय भुरगो हे हांवें म्हज्या शिक्षणीक ह्या कार्याक भितर एक गजाल अणभवली की खंयचोय भुरगो हो केन्नाय युजलेस आसना. ते घडयेक आपले गिन्यान आपली ब्रेन लेस यूज करता आसतले. खंयचोय भुरगो हो सामको कमी आसना. प्रत्येक भुरग्याक आनंददायी शिक्षण दिवप, तांकां आउट ऑफ द बॉक्स विचार करपाची ऐपत तांच्या निर्माण करप, हे मतीक धरून अशा भुरग्यांचेर संस्कार घडोवपाचें कार्य आमी करतात हाचो म्हाका अभिमान आसा. Amidst today's changing educational scenario, we as head of the institutions and we as leaders of our educational institutions need to be very proactive, need to be very catalyst. When I joined this institution way back in 2011, I started asking certain questions to myself. What my institution is, that was a present scenario. What it wants to be, that was a vision. And in between these two questions was my journey, was my roadmap. शिक्षण मळावेलो मोठो महोत्सव, शिक्षकाचो उत्सव. आणि म्हाका दिसता आमी दोन व्यक्तिमत्वाची आज जर याद करूंक ना जाल्यार आमी कृतज्ञ ठरतले. एक गोंयचे पयले मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर, जाणी शिक्षणाची मजबूत एक बुन्याद घाली, आणि दुसरें नाव आदरणीय मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहरबाब पर्रीकर. ही दोन नांव अशा खातीर की आता जे मॅडमीन उल्लेख केलो, सायबर स्कीम म्हणत आनी कसली स्कीम, IT एनेबल्ड एज्युकेशन, हे सगळें थंयच्यान सुरू जालें. आणि तांच्याच पावलाचेर पावल मारून आमचे युवा मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत आज काम करतात. दोदर आमी तुमकां उमळशिकेन आयकूंक रावले. डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन हांच्या 58व्या शिक्षक दिनाच्या निमित्तान आयोजीत केल्ल्या ह्या टीचर्स अवॉर्ड प्रोग्रामाक डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हांकां याद करता आसतना हांव ज्या शिक्षकांक आज पुरस्कार मेळ्ळे त्या 7 टिचरांचें अभिनंदन करता. व्यासपीठार म्हजे बरोबर ह्या सुवाळ्याक सेक्रेटरी एड्युकेशन नीला मोहनन, डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन वंदना, म्हजे समोर आशिल्ले डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन आसात, बाकीचे आमचे GEDC चेअरमॅन कांता पाटणेकर, एक्स डायरेक्टर आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचे बाकी सगळे ऑफिसर्स, समोर आशिल्ले एक्स एवॉर्डी, टीचर्स आनी मोगाळ विद्यार्थी मित्रांनी मैत्रिणींनो. मॅक्झिमम म्हाज्या फुडें बशिल्ले सगळे टिचर्स आसात, त्या खातीर हांव कांय मार्गदर्शन करूं शकना, पण काही गजाली हांव रिकॉल करता, कारण टिचरांक मार्गदर्शन टिचर डे दिसा आनी टिचर फंक्शनाक हांवें करप हें योग्य ठरचें ना. पण हांव मुद्दामून काही गजालीक हांव ज्यो म्हाका दिसता त्यो उलयता, आनी एकदां हांव उलयता ते लोकांक थोडें वायट दिसता. टिचर डे दिसा हांव अजूनय बी म्हणजे 5 सप्टेंबराक आनी गुरू पौर्णिमे दिसा म्हज्या आयुश्यांतल्या सगळ्या टिचर सगळ्यांक याद करूं शकना, पण हांव सगळ्या टिचरांचे उपकार आठयता. म्हणजे प्रायमरी पासून ते म्हज्या पोस्ट ग्रॅज्युएशन पर्यंत हांव याद करता. मुळात आज ज्या जाग्यार हांव पावला त्या टिचरांचें तितून सहकार्य आसा. पण तरी सुद्दां हांव 5 सप्टेंबराक काही मोजक्या टिचरांक 3-4 टिचरांक तरी हांव फोन करता, हॅपी टिचर्स डे म्हणटा, तांकां नमस्कार करता फोना वयल्यान तरी निदान. हांवें ह्याय 5 सप्टेंबराक हांवें सकाळी फुडें गाडयेन बसना फुडें म्हज्या एका टिचराक फोन केलो, डॉक्टर नवीन घोटणे म्हणून. तो फोन करिना फुडें सरप्रायज जालो. दोतोर आपूण म्हणलो एक्सपेक्ट करूंक नाशिल्लें, प्रमोद म्हणपाक आपूण एक्सपेक्ट करूंक नाशिल्लें की ह्या 5 सप्टेंबराक तुजो फोन येतलो म्हणून. हांवें कित्याक काय म्हणलें, ना तूं आतां मुख्यमंत्री जाला म्हणलो, तुका इतको वेळ मेळटलो काय कितें. म्हाका म्हटलें एक फोन करपा खातीर म्हटलें म्हाका व्हड कांय न्ही. हांवें खरोखरूच म्हणजे तेणी मनांतल्यान म्हाका एकदम एप्रिसिएशन केलें की ह्या स्टेजीर पावूनय तूं आपल्याक याद करता, हें पळोवन आपल्याक खूब बरें दिसलें, हें ताणें मुद्दामून म्हाका म्हटलें. हांवें कित्याक सांगलें तर टिचराच्या जिवनांत म्हाका दिसता रिटायर्ड जाल्या उपरांत किंवा ते स्कूल सोडल्या उपरांत कितले भुरगे ताका परत याद करता हें खूब म्हत्वाचें आसा. एवॉर्डा पेक्षाय म्हाका दिसता चड वेटेज कदाचित आपल्याक 10 भुरगे याद करता, 5 भुरगे याद करता, कोण तरी आसतले जेणे ताका याद करप हें अत्यंत गरजेचें आसा. ताज्या उपरांतूच त्या टिचराचें खरें मोल जें आसा हें ठरलें वता. त्या खातीर म्हणजे कितले स्टुडंट्सां मदीं आपूण प्रिय आसप आनी कित्या खातीर आसप हें तेजे वयल्यान दिसून येता. बरेचशे फावटी आतांच उलयता आसतना आमी म्हणटा
की ताणें भाऊसाहेब बांदोडकर आणि मनोहरभाई पर्रीकरांची याद केली. माझे प्राथमीक आणि मुळावें शिक्षण माझ्या कोठंबी गांवांतल्या जी भाऊसाहेब बांदोडकरान 1963 सुरू केली, 61 स्वतंत्र जालें आणि हांगा एक शाळा बांद म्हणटा तशी ती शाळा बांदली. त्याच प्राथमीक शाळेत म्हणजे 1ली ते 4थी मराठी शिक्षण जालें आणि गांवांतल्याच स्कुलान 5वी ते 10वी पर्यंत म्हणजे सेकंडरी एड्युकेशन जालें. आयजूय बी आमी पळयता, कारण गोंयांत जर खरें शिक्षणाची घडी जरी कोणी बसयली आसत जाल्यार ती भाऊसाहेब बांदोडकरान. आणि बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर ताज्या उपरांत जे दिवपाक जाय आसत जाल्यार ते कोणी दिलें आसत जाल्यार ते मनोहरभाई पर्रीकरान हाणें दिलें. आणि ताकाच लागून आज गोंय हें एकमेव राज्य आसतलें म्हाका दिसता मॅक्झिमम एड्युकेशन सेक्टरांत सगळ्यो फॅसिलिटीज दिवपी फ्रॉम द प्री प्रायमरी पासून ते पोस्ट ग्रॅज्युएशन पर्यंत पुराय देशांतलें एकमेव राज्य जें आसा हे सगळ्यो फॅसिलिटीज आनी ग्रँट इन एड इन्स्टिट्यूशन जर खंय आसत जाल्यार त्यो गोंय राज्यान आसा. नॉट ओन्ली द ग्रँट इन एड बट ऑल द फॅसिलिटीज. आमी म्हणटा कोण ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीज दी, ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीज दिता, खंयच्या लायब्ररीयन दिता. फाटल्या दिसांनी तर सेक्युरिटी दिवपाची स्कीम काडली, मदींच ती स्टुडंट बसना म्हणून उरले. अशा पद्दतीचे दुसऱ्या खंयच्याच राज्यान जायना. गोंय राज्यानूच इतक्या मोठ्या प्रमाणात द 6 to 7% ऑफ द बजेट इज स्पेंडिंग ऑन द एड्युकेशन. हाज्याय पेक्षा सुद्दां चड बजेट आमच्या एड्युकेशनाचेर खर्च करपाची तयारी आसा आनी त्या पद्दतीन आमी करतले. बट काही गजाली हांव टिचर्स डे आसतनाय सांगता, वायट खंय दिसता तें सांगता. खरें म्हणजे भुरग्याचें करियर घडप हें टिचराचेर डिपेंड आसता, ताच्या पॅरंट्साचेर न्ही. एकदां तेजो पॅरंट ठरोवं शकना. ग्रामीण भागांतल्या विद्यार्थ्याच्या पॅरंट्साक तर तेज्या करियरच्या बाबतींत खबरूच नासता. त्या खातीर म्हणजे भुरग्याचें करियर घडप हें प्रायमरी, सेकंडरी, हायर एड्युकेशन पर्यंत तो डिसायड करता की आपलें करियर खंयच्या हातूंतल्यान जावचें. एकदां तो रॉंग करियरान वता किंवा ताका करियर कितें चूज करचें हेंच कळना. खरें ही तेजी चूक न्ही. ही जर चूक आसत जाल्यार कदाचित ताच्या टिचराचें आसूं शकता. ताका प्रॉपर गायड करप हें काम टिचराचें जावन आसा. पर्टिक्युलरली हांव म्हणटा सगळ्याक आमी कावन्सिलरूय दिले. खरें म्हणजे स्कुलांनी कावन्सिलरांची गरजूच नाशिल्ली. कावन्सिलींग हें सगळ्यात बरें जर कोण करूंक शकता आसत जाल्यार तो टीचर करूंक शकता. आनी खरें टिचरानूच बरें कावन्सिलींग करपाक जाय. तरी सुद्दां आमी फुडें वचून कावन्सिलींगूय दिली. कावन्सिलर स्कुलांनी सगळ्याक प्रोवायड केलें. आनी अजुनूय बी 10वे उपरांत 12वे उपरांत करियर कितें चूज करचें हें भुरग्यांक अजुनूय कळना. आनी अजुनूय भुरगे रॉंग करियर चूज करतात. आनी खंय तरी फुडें गेल्या उपरांत सांगता की ना म्हाजें आतां चुकलें, हांव कितें करूं काय म्हणून जाता. म्हणजे एड्युकेशन अशा पद्दतीचें घेता की तें एड्युकेशन घेवन तेजें फ्युचरूच जायना. हें आमी पळयलां. हांव पयरची एक मुद्दामून गजाल मेन्शन करता. आमी फॉरेस्ट गार्ड सिलेक्शन केलें. फॉरेस्ट गार्ड सिलेक्शनाक कोण वयचे? D.Ed केल्ले भुरगे. हांवें ताका विचारलें. तेणें रिटर्न पास केली. ना म्हणपालें आपल्याक जावपाकूच जाय. तूं म्हणलें D.Ed केलें कित्याक काय विचारलें. म्हणजे तें टिचर जावन गेल्लें. ताका फक्त नोकरी जाय आसली, ताका टिचर जावपाचें नासलें. ताका फॉरेस्ट गार्डाची नोकरी, लेडीज फॉरेस्ट गार्ड, हांव जेंट्साचें सांगना. जेंट्स आसले एक वेळ हांव समजूय शकतालो. D.Ed जाल्या उपरांत सुद्दां फॉरेस्ट गार्डाचें एग्जाम पास जाल्या उपरांतूय बी ते म्हणटा म्हाका ना फॉरेस्ट गार्डूच जावपाक जाय आतां. हांवें मागीर तुवें D.Ed कित्याक केलें? आमचो एक सीट वॅकंट कित्याक उरलेलो? कदाचित खंयच्या तरी निडी भुरग्याक तो सीट मेळटलो आशिल्लो आनी ते तरी टिचर जाता आशिल्ले. आनी ते परत इतकेचेर उरूंक ना, फॉरेस्ट गार्ड म्हणून पयरच्या नोकरेन जॉयनूय बी जाले. ही स्थिती आसा. खंय तरी म्हणजे आपूण पळयता की B.Ed जालें, D.Ed जालें, आतां क्लार्काची नोकरी मेळटली जाल्यार म्हाका क्लार्काचीय नोकरी दी, हेंय सांगून मेकळें जाता. त्या खातीर जे करियर जें आसा हें घडयता आसतना म्हाका बरें दिसता. फाटल्या दिसांनी आमी फेलिसिटेशन करता आसतना आमच्या मतदारसंघान मुद्दामून करता. 12वीत जेणे 89%, 90% काडले ते स्टुडंट्स जेन्ना सरळ सांगता ना म्हाका टिचर जावपाचें आसा, आमी फायनल म्हणटा तें, म्हाका दोतोर जावपाचें ना, इंजिनियर जावपाचें ना, खूब बरें दिसता. बट जेन्ना D.Ed जाल्ले, जेन्ना फॉरेस्ट गार्डा सारकिलो जॉब जॉयन करता तेन्ना वायट दिसता. चुकलां कोणाचें काय म्हणून. त्या खातीर म्हणजे टिचरांची खूब जबाबदारी आसा. ज्या टिचरांनी म्हाका दिसता करियर घडोवपा खातीर भुरग्यांच्या चड प्रमाणात काम करप, विशेश करून सेकंडरी टीचर आनी हाय सेकंडरी टीचर हाजें अत्यंत गरजेचें आसा. आनी तें जर जालें जाल्यार गोंयांत आमकां आत्तां बेकारी दिसता ती बेकारी दिसची नासली. हांव एक ताचेर आनी एक ल्हानशें उदाहरण सांगता आनी हांव म्हाजें भाशण चड लांबयना. हांव पळयता की एक LDC जर पोस्ट येत जाल्यार म्हणजे 10 LDC पोस्ट येयले जाल्यार 10,000 एप्लिकेशन्स येता. आय मीन एडमिनिस्ट्रेशन CM म्हणून मुद्दाम सांगता 10 LDC पोस्ट आसत जाल्यार 10,000 एप्लिकेशन येता.
हांव पळयता की पयर आमी वेटरनरी असिस्टंट पोस्ट भरपाक घेतले 60 पोस्ट भरपाक घेतले आसत जाल्यार फक्त 67 एप्लिकेशन्स and for the veterinary assistant qualification is only 12 plus our stockman course. टिचरांकूच खबर ना कितलेशेच जाणांक हांव प्राउडली सांगू शकता तितूंतल्या 60 जाणांनी जे एडमिशन्स घेतलेले तेन्ना तितूंतले 20 जाण भुरग्यांक हांवेनूच धाडिल्ले स्टॉकमॅन्स कोर्स करात म्हणून आनी हे फावटी तर आमी डेट ओपन फॉर द नॉट ओनली द 12th सायन्स बट ऑल द स्ट्रीम फ्रॉम द 12th. देर इज अ वन कोर्स इन आवर ओन सिस्टीम. आमी म्हणटा की आमच्या कडेन तो हाजो कोर्स आसा इन 11th 12th मेडिकल कित तो हेल्थ देर इज नो वर्टिकल मोबिलिटी फॉर दॅट कोर्स आनी तरी भुरगे एडमिशन घेत आसा 12वे उपरांत जाका वर्टिकल मोबिलिटीच ना अशा पद्दतीचे सिस्टम. आमकां काही बदल जे आसा एड्युकेशन सिस्टमीत हाडपाक जाय. ऑलरेडी फुडल्या वर्साच्यात आमी काही बदल मेजर बदल म्हणजे न्यू एड्युकेशन पॉलिसी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची येतात बट करियर ओरिएंटेड एड्युकेशन जे आसा हे आमकां ऑलरेडी आमच्या सिस्टमीत हाडपाक जाय. नवीन बदल ऑलरेडी सुचोवपाचे आसा. त्या खातीर टिचरांची जबाबदारी अजून वाडटा. नॉट ओनली दोज हू आर द अवॉर्ड विनिंग टिचर्स बट रेस्ट ऑल टिचर्स सगळ्यांची जबाबदारी वाडपाक जाय. हांव पळयता की टिचर अवॉर्ड जो आसा हो खंय तरी मागून मेळना. हांव म्हणटलो की हांगासर बशिल्ले आनी कोणी मागूं नाशिल्ले बट प्रेशर म्हाजेर इतको आशिल्लो की अवॉर्डाक खरें म्हणजे प्रेशर लावप हें म्हाकाच पटना. आतां ती स्पेशली सांगता म्हाजे कोणी आभार म्हणू नाका म्हाजे कोणी उपकार म्हणू नाका तितून हांवें कांयच करूंक ना. जी सिलेक्शन कमिटी आसली दे हॅव सिलेक्टेड तांच्यांनी तांकां सिलेक्ट केल्या. म्हाजेर खूब जाण म्हाजे कडेन म्हणजे काल 6 पर्यंत सुद्दां कोण तरी आयलो जाता जाल्यार पळय मातशें म्हणून. हांव कितें पळयतलो म्हणून सिलेक्शन कमिटी देल सी. हांव इंटरव्यून करचो ना म्हटलें सिलेक्शन कमिटी तांचो आनी तुमी मुद्दामूच तांचो बायोडेटा वाचल्या उपरांत पळयले सगळे टिचर्स जे आसा सिलेक्शन केले म्हणजे कोण तरी म्हणटा अति दुर्गम भागात शिकयता आसत कोण काणकोणच्यान पेडण्या वचून शिकयता कोणी मायनॉरिटी खातीर काम केलां आनी स्पेशली दीस टायम फॉर द सिस्टर आमी सिलेक्ट केल्या इन अ स्पेशल कॅटेगरी स्टुडंट्सांक शिकोवपी आमी सिलेक्ट केल्या. देर इज अ क्रायटेरिया हांगासर फक्त म्हणजे खंय तरी आपूण प्रेशर लायतलो आनी आपल्याक अवॉर्ड मेळटलो तें जावचें ना. ताती हेन्स फोर्थ तरी म्हाका दिसता हांव तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता म्हणजे टीचर अवॉर्डा खातीर खंयच्या आमदारा कडल्यान मंत्र्यां कडल्यान आनी मुख्यमंत्र्या कडल्यान येवपाचें बंद करात. टीचर अवॉर्ड ही तेजी सिलेक्शन कमिटी आसा देर इज अ क्रायटेरिया. खंयसरूच हांगासर हेका सिलेक्ट केलो तेका सिलेक्ट केलो हें जावपा ना. तांच्या क्रायटेरिया प्रमाणे सिलेक्ट जातलें. हांव जेंचे अवॉर्ड मेळ्ळा तांचें अभिनंदन करता. जेंच्यांनी एप्लाय केल्ले ते त्याच बऱ्या कॅटेगरीचे आशिल्ले बट त्या क्रायटेरियान बसूंक ना. बट आनी एक गजाल सांगता सिलेक्शन क्रायटेरियांतल्यान हांव जस्ट रिव्यू घेतालो तेन्ना म्हाज्या फक्त हांवें तांकां विचारलें हेका कित्याक मेळूंक ना हेकाच कित्याक मेळ्ळो. हांव म्हाका समजपाक जाय म्हणून विचारतालो. टीचर हो टीचर आसता तो दुसरो बिझनेस करूं शकना. अवॉर्डाक एप्लाय केल्लो टीचर बरयता हांव पत्रकार संघाचो अध्यक्ष आसा. तूं टीचर जाल्यार ते पत्रकार संघाचो अध्यक्ष कसो जावं शकता. हाव इट कॅन बी पॉसिबल म्हणजे यू आर डुईंग द ड्युएल जॉब. एक तर टीचर म्हणून करता आनी एक ते आनी कितें तरी करता. कोण तरी हांगा टीचर आसा आनी थंय LIC एजंट आसा. हें कशें जावंक शकतलें. म्हणजे आमी म्हणटा टीचर हो कंटिन्युअसली टीचर आसपाक जाय. तो सदांच शिकत रावपाक जाय. तेणी सदांच शिकयत रावपाक जाय. तो जर सदांच शिकयत रावयतलो आसत जाल्यार तेणी सदांच शिकप हें खूब म्हत्वाचें आसा. आनी तो सदांच जर शिकतलो आसत जाल्यार तेणी शिकप हें अत्यंत गरजेचें आसा. तो जेन्ना दुसरो धंदो करपाक लागतलो तेन्ना तो शिकचो ना. ताजें लक्ष थंय आसतलें. तेणी शिकप हें अत्यंत गरजेचें आसा. हांव आयजूय शिकता. म्हाका जेन्ना जेन्ना वेळ मेळटा जेन्ना जेन्ना जी गजाल शिकपाक मेळटा ती गजाल हांव शिकता. आय मीन अ प्रोसेस. त्या खातीर म्हाज्या पेक्षा म्हाका दिसता टीचर तर कंटिन्युअसली नवीन नवीन शिकपाक जाय इनोवेटीव शिकपाक जाय. अदरवायज भुरग्यांक कशें कळटलें. इनोवेटीव टॅक्नॉलॉजी आमी म्हणटात आपूण पास आउट जालो केन्ना 20 वर्सां पयलीं आज IT टॅक्नॉलॉजी जगान आसा आमी. आमकां IT टॅक्नोक्रेट्स जर रेडी करपाक जाय आसत जाल्यार तेजें अपग्रेडेशन आमी स्वता पयलीं करपाचें आनी ताची गरज आसा. ते करतले आसत ना आतां आमकां कॉम्प्युटर खबरूच ना हें म्हणून चलचें ना. ना म्हाका त्या कॉम्प्युटरांतलें कांयच कळना. काही टीचर म्हणटा अजुनूय बी. इट इज ट्रू. त्या खातीर आमी सायबरी स्कीम हितून थोडोसो बदलूय केला हे फावटी. आनी हांवें फाटलेच फावटी सांगलां की दीस टायम वी आर गिवींग द कॉम्प्युटर लॅब फर्स्ट फॉर अवर गव्हर्मेंट स्कुल्स. पयलीं आमी आमचे कॉम्प्युटर लॅब जे आसा हे गव्हर्मेंट स्कुलांक दितले जेणे करून टिचर्स पयलीं ट्रेन जाताले आनी ताजे उपरांत शिकयतले. पयलीं आमी लॅपटॉप दिले आमी नोटपॅड मदीं स्टुडंट्सांक आमी नोटपॅडूय दिले. ताजो रिव्यू हांवें डिपार्टमेंटांतल्यानूच घेतलो आनी तो डिपार्टमेंटांतल्यान घेतल्या उपरांत आमी नवीन स्किमीचेर म्हणजे एडवान्स टॅक्नॉलॉजीचे कॉम्प्युटर लॅब आमच्या गव्हर्मेंट स्कुलांतल्यान आमी सुरवात करतले. आनी ह्या पद्दतीन आमकां जर IT फिल्डांत काम करपाक जाय आसत नवीन टॅक्नोक्रेट्स जर निर्माण करपाक जाय आसत जाल्यार त्या टिचर्सांनी एफर्ट्स घेवचे पडटले.
आनी ते एफर्ट्स घेवप हे अत्यंत गरजेचें आसा. आयच्या ह्या सुवाळ्याचेर म्हाका दिसता आमकां जर शिक्षण क्षेत्रांत मोठी क्रांती घडोवन हाडपाक जाय आसत जाल्यार ती जबाबदारी सगळ्या शिक्षकांची आसा. गोंयांत आसतना सगळे शिक्षक हे मोठ्या प्रमाणात कामाक लागपाची गरज आसा. डेफिनेटली गव्हर्मेंट पूर्णता तुमच्या बरोबर आसा आनी हें काम करपा खातीर निश्चितच आमी म्हणटा की नवी पिढी घडोवपाक जाय, बरी पिढी घडोवपाक जाय. हें सगळें जरी बरोवपाक आसत जाल्यार त्या भुरग्याचें करियर घडोवपाचें काम जें आसा हें जरी आमी पयलीं केलें निश्चितच आमी जर स्कुलांत आसतना जर डिसायड करून ठरयलें की बाबा आमच्या स्कुलांत हे फावटी पास आउट जावन वचपी 30 जाण आसा, ते 30 जाण कितें करतले हे भुरगे, तर त्या धावेच्या स्कुलाक जर कळ्ळें आसत जाल्यार दॅट इज युअर एचिवमेंट. ती तुमची खरी एचिवमेंट आसतली. आनी आमी जर फॉलोअप करून खरेंच पळयलो 2 वर्सांनी तो प्रोफेशनल कॉलेजींत कितें सांगलें आनी कितें करता हें जरी फॉलोअप केलें आसत जाल्यार गोंयांत ते दीस फाटीं आसचे ना. किंवा गोंयांत म्हाका दिसता बऱ्या पद्दतीचे टेक्नोक्रेट्स, बऱ्या पद्दतीचे वेगवेगळ्या फिल्डांत आशिल्ले नवीन हितूर क्रांती घडोवपी विद्यार्थी हे घडोवपाचें काम जें आसा हें शिक्षकांचें आसा आनी निश्चितच तुमी ते घडयतले. एकूच हांव तुमच्या सगळ्यां कडल्यान अपेक्षा करता. जय हिंद, जय गोविंद.